आज 11 आंबा कॉल आयलें की वडाचें झाड रोड ब्लॉक जाला आनी म्हणजे नियर टू द किटला ह्या गांवांत. सो इमिडिएटली हांव पॉयंटार आयलो, सायड बाय सायड आमचो पंच आयलो आनी तेणी बरी अरेंजमेंट केल्या. सांग तुका तेणी रोखडेच विथीन 5 मिनट्स तेणी JCB हाडला. JCB हाडटकूच आमच्या भुरग्यांनी इनिशिएटीव घेवन ती तोडां भायर काडल्या आनी रोड क्लियर फॉर द पब्लीक. कितले वरां जाल्ली लागली एका सादारण 3 वरां म्हणजे त्याच्या पयलीं स्टाफ आमचो आशिल्लो, पूण आमी येयल्या उपरांत ते रोखडेच इमिडिएट आमी ते क्लियर केला. कितें जालें लॉस कितें आहा लॉस एका कांयच ना आसा, नो एनी. इलेक्ट्रिसिटी कितें जालें इलेक्ट्रिसिटी ते फक्त वायर गव्हर्मेंट लॉस, तेंचे पोलाचे आनी जे वायरी मातशे डॅमेज जाले. राती अरावंड 11:30 म्हाका कॉल आयलो की झाड पडला म्हणून. बट आमी हांगा आयले पळय तेन्ना वायर बा तुटलेले आहले, इलेक्ट्रिसिटी नासली आनी ते एक आदलें झाड खूब वर्सांचें आनी तें बरें व्हडलें आहलें आनी तेंचेर एट दॅट टायम सारकें हें नासलें, वस्तूय नासलें काम करपाक. तेका लागून फायर ब्रिगेडीच्या मनशांनी रिक्वेस्ट केलें आमी सकाळीं येवन करता. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, फायर ब्रिगेड सगळे आसले. सो हांवें म्हणलें ओके, आयज सकाळीं ते परत हांवें मागीर सगळ्यांक मॅसेजी घातले, सगळ्यांनी रिप्लाय केले, खबरूय घेतली राती. सरान, सरपंचान, वॉर्ड मेंबरांनी राती फोन करून खबरूय घेतली आनी आयज सकाळीं अरावंड 9:30 ते आपले मशिनरी आनी आपले सगळे घेवन आयले आनी आतां तेंच्यांनी कट केला आनी काम चालू आहा. म्हणल्यार थंय मातशें इलेक्ट्रिसिटीक प्रॉब्लम जालो लोकांक आनी वो रोड ब्लॉक जाल्लो आहा, बट ऑल्टरनेट रोड आहा, सो ते नॉट अ बिग इश्यू. राती 10:30 पडलो. फायब्रिक आयिल्ली रे. मागीर ताणें सांगलें म्हाका कितें, हांवें म्हणलें तूं वच सकाळीं आज म्हणलें की हांगा रस्तो वयतलो, चेंज रस्तो आहा न्ही वचपाक येवंक. जालें इतलेंच. कोणाक कितें जालें कोणाक कांय ना शेतान पडलो. Like, subscribe, and get notified.